नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं मनाली प्रभुगांवकर तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू राष्ट्रपती भवनात आयजसावन सुरू जावपी 2 दिसांच्या राज्यपाल परिशदेचें अध्यक्षपद सांबाळटली. बिहारात नीट यूजी प्रवेश परीक्षेच्या पेपर लीक प्रकरणातल्या 13 आरोपी आड सीबीआयन पयलें आरोपपत्र दाखल केलां. यूपीआय आधारीत वेव्हार ह्या वर्सा जुलय म्हयन्यांत वाडून 20.64 लाख कोटी रुपया मेरेन पावले. उत्तराखंडात ट्रॅकिंग मार्गाचेर पालसणां कोसळिल्ल्यान केदारनाथ यात्रा तात्पुरती स्थगीत केल्या. आनी खेळांत पॅरीस ऑलिंपिक सर्तीत आयज सांजे बॅडमिंटनात दादल्यांच्या एकोड्या गटात उपांत्यपूर्व फेरयेत भारताचो लक्ष्य सेन चीनी तायपेच्या चाओ तिएन-चेन हाचे आड खेळटलो. आतां पुराय खबरो. राष्ट्रपती भवनात आयजच्यान सुरू जावपी 2 दिसांच्या राज्यपाल परिशदेचें अध्यक्षपद राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू सांबाळटल्यो. राष्ट्रपतींच्या अध्यक्षतेखाला जावपी राज्यपालांची ही पयली परिशद आसा. ह्या परिशदेक सगळ्या राज्यांचे राज्यपाल हाजीर आसतले. तशेंच उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी केंद्रीय मंत्री अमित शाह, धर्मेंद्र प्रधान, शिवराज सिंग चौहान, अश्विनी वैष्णव आनी डॉ मनसुख मांडविया हांचे सयत हेर मंत्री हे परिशदेक हाजीर रावपाचे आसात. नीती आयोगाचे उपाध्यक्ष आनी सीईओ तशेंच पीएमओ, हेर वरिष्ठ अधिकारी आनी घर मंत्रालयातले मंत्रिमंडळ सचिवालय हे परिशदेत वांटो घेतले. परिशदेच्या विशयांत 3 गुन्यांवकारी कायदे चालीक लावप, उच्च शिक्षणात सुदारणा आनी विद्यापीठांची मान्यताय तशेंच लक्ष केंद्रीत केल्ल्या क्षेत्रांची उदरगत हांचो आस्पाव आसा अशें आमचो खबराकार सांगता. प्रचारांत राज्यपालांची भुमिका आनी राज्यांतल्या वेगवेगळ्या केंद्रीय एजन्सी मदीं बरो समन्वया सयत हेर जायत्या म्हत्वाच्या प्रश्नांचेरूय चर्चा जातली. बिहारात नीट यूजी प्रवेश परीक्षेच्या पेपर लीक प्रकरणातल्या 13 आरोपी आड सीबीआयन पयलें आरोपपत्र दाखल केलां. पेपर लीक घोटाळ्याचो मास्टर माइंड मनीष प्रकाश, सिकंदर याद वेंडू आनी हेर 11 जाणां आड आयपीसीच्या कलम 120B, 201, 409, 380, 411, 420 आनी 109 खाला केशी दाखल केल्यात अशें सीबीआयन सांगलां. नीट यूजी पेपर लीक प्रकरणात बिहार पुलिसांच्या अर्थीक गुन्यांव युनिटान एका संघटीत आंतरराज्य कटाचो पर्दाफाश केलो. सुरवेक ही केस अंदू मे म्हयन्यांत पाटणाच्या शास्त्रीनगर पुलीस स्टेशनात नोंद जाल्ली, पूण उपरांत 23 जुलय दिसा ती सीबीआय कडेन दिली. सीबीआयन आरोपी आड पुरावे एकठांय करपा खातीर प्रगत न्यायालयीन तंत्र, कृत्रीम बुद्धिमत्ता, सीसीटीव्ही फुटेज आनी हेर साधनांचो वापर केला. ह्या प्रकरणाच्या हेर आंगांविशीं आरोपी आनी दुबावितां आड सीबीआयन फुडली चवकशी चालू दवरल्या. हेर जायते आरोपी आदींच पुलीस वा न्यायालयीन ताब्यांत आसात. ह्या तपासात झारखंडातल्या हजारीबाग केंद्रांतल्यान परीक्षेच्या थारायल्ल्या तारखेच्या एका दिसा आदीं प्रश्नपत्रिका लीक जाल्ल्याचें दिसून आयिल्लें. यूपीआय आधारीत वेव्हारांत ह्या वर्सा जुलयांत 20,64,000 कोटी रुपया मेरेन वाड जाल्या. नॅशनल पेमेंट्स कॉर्पोरेशन ऑफ इंडियान काल ह्या संदर्भातली आंकडेवारी जाहीर केली. वर्स दर वर्स आधाराचेर यूपीआय वेव्हारांत 35% वाड जाल्या अशें ह्या अहवालांत म्हळां. जुलय म्हयन्यांत एकूण यूपीआय म्हयन्या दर म्हयन्याच्या आधाराचेर वेव्हार जवळजवळ 4% वाडून 14 अब्ज 44 कोटी रुपया मेरेन पावलो. सदांच्या सरासरी प्रमाण 46 कोटी 60 लाख रुपयांचो वेव्हार जालो. यूपीआयचे रुपे पे क्रेडिट कार्ड सयत जोडल्या उपरांत आनी परदेशांत लेगीत ताचें अनावरण जाल्या उपरांत यूपीआय लोकप्रिय जालें. दर म्हयन्याक 60 लाख नवे लोक ह्या पेमेंट सिस्टमात आस्पावीत जातात. भारतीय रिझर्व्ह बँकेच्या ताज्या अहवाला प्रमाण भारताची घटमूट डिजिटल पद्दत आनी संवसारांतली सगळ्यात नेटान वाडपी डिजिटल अर्थवेवस्था जावपाक फावो अशा धोरणात्मक उपक्रमांक लागून भारत एक मुखेल देश म्हणून उदेला. उत्तराखंडात ट्रॅकिंग मार्गाचेर पालसणां कोसळिल्ल्यान केदारनाथ यात्रा तात्पुरती स्थगीत केल्या. मजगतीं एसडीआरएफ, एनडीआरएफ, डीडीआरएफ, पुलीस आनी जिल्लो प्रशासनाच्या एकठांय यत्नांतल्यान यात्रा मार्गाचेर आडकून उरिल्ल्या 2,000 वयर लोकांक यशस्वीपणान भायर काडल्यात. भिंबाली, रामबाडा आनी लिंचोलीच्या सुमार 425 लोकांक विमानांतल्यान स्थलांतरीत केले, जाल्यार स्तोनप्रयाग आनी भिंबली हांचे मदल्या हेर 1,100 लोकांचें काल सुरक्षीतपणान मार्गांतर केलां. मुखेलमंत्री पुष्कर सिंग धामी हांणी बाधित वाठाराची हवाई तपासणी केली. तशेंच ताणें तपासणी करून बचाव शिबिरांतल्या वेगवेगळ्या वेवस्थेचो एक नियाळ घेतलो. बुधवारा रातीं पडिल्ल्या मोठ्या पावसाक लागून राज्यांतले रस्ते, पायपूल, वीज आनी उदका मार्ग, शेतकी जमनीचें व्हड लुकसाण जालां. केरळात काल सांजे चोरालमाला हांगा न्हंय पार करून 190 फूट लांब बेली पूल
सुरू केल्ल्यान वायनाड जिल्ह्यातल्या पालसणां कोसळिल्ल्या वाठारांनी आयज सकाळीं आनीक मनीसबळ आनी यंत्रां व्हरपाचें काम सुरू आसा. ह्या संकश्टांत मरण आयिल्ल्यांचो आंकडो आतां 281चेर पावला. ह्या सैमीक संकश्टाक लागून जखमी जाल्ल्या 180 वयर लोकांचेर वेगवेगळ्या हॉस्पिटलांनी उपचार सुरू आसात. 107 व्यक्ती अजूनय बेपत्ता आसात. जिल्ह्यातल्या 7,000 वयर लोकांक 70 आलाशिरो कॅम्पांनी स्थलांतरीत केल्यात. मजगतीं पालसणां कोसळिल्ल्या वाठारांत आयज व्हड प्रमाणांत पावस सुरू आसा, जाका लागून सोद कारवाय सुरू करपाक कांय प्रमाणांत कळाव जालो. हो बादीत वाठार 6 झोनांनी विभागला, जंय 40 पंगड आनीक मोडी आसात काय ना हाचो सोद घेतात. सशस्त्र दळ आनी NDRF तशेंच हेर एजन्सी धरून दरेका पंगडांत 3 थळावे लोक आनी राना अधिकारी लेगीत आसात. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या म्हादय चॅनलावेल्यान आयकतात. भारत आनी व्हिएतनाम हांणी कस्टम शेतकी कायदो, रेडिओ आनी टेलिव्हिजन प्रसारण, संस्कृताय, पर्यटन ह्या मळार व्यापक रणनीतीक भागीदारी खोलायेन वाडोवपा खातीर 9 कबलाती केल्यात. नवी दिल्लींत परराष्ट्र मंत्रालयाचे सचीव इस्ट जयदीप मजुमदार हांणी हे विशीं म्हायती दिली. व्हिएतनामचे प्रधानमंत्री फाम मिन चिन हांणी भारतांत दिल्ले भेटी विशीं मिडियाक म्हायती दितना तांणी सांगलें की प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आपल्या व्हिएतनामी समकक्ष फाम मिन चिन हांचे कडेन नवी दिल्लींत उलोवप केलां. तांणी सांगलें की अर्थीक, रणनीती आनी सांस्कृतीक संबंद वाडोवन भारत व्हिएतनामचे संबंद आनीक खोलाय करपाक दोनूय फुडाऱ्यांनी मान्यताय दिल्या. तांणी सांगलें की व्हिएतनाम ही नेटान वाडपी अर्थवेवस्था आसून भारत व्हिएतनाम द्विपक्षीय वेपार 15 अब्ज अमेरिकन डॉलर मेरेन पावला. दोनूय देशांनी द्विपक्षीय वेपार वाडोवपाचेर भर दिला. मजुमदार हांणी मुखार सांगलां की दोनूय देशांचे 2024 ते 2028 वर्साक व्यापक रणनीती भागीदारी चालीक लावपा खातीर कृती येवजणेचेर एकमत जालां. दोनूय देशांमदीं 30 कोटी अमेरिकन डॉलर इतली $2 क्रेडीट लायन कबलात जाल्या. व्हिएतनाम आपत्ती प्रतिरोधक मुळाव्या साधनसुविधां खातीरच्या युतींत लेगीत सामील जातलो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी जपानाच्या प्रतिनिधी सभाघराचे सभापती नुकागा फुकुशिरो आनी जपानी संसदेचे शिष्टमंडळ तशेंच वेवसायीक फुडाऱ्यांची भेट घेतली. हे बसकेंत प्रधानमंत्र्यांनी जपानांतल्यान चड गुंतवणूक आनी तंत्रज्ञान करपा खातीर भारतांत आशिल्ले बरे वेवसायीक वातावरण आनी सुदारणांचेर भर दिलो. ह्या वावरा खातीर भेट दिवपी शिष्टमंडळाक सरकाराचो पुराय आदार मेळटलो अशें आश्वासन तांणी दिलां. हे बसकेंत भारत जपान खाशेल्या रणनीती आनी जागतीक भागीदारीचेर उलोवप जालें. लोकां मदल्या सहकार्याचेर लक्ष केंद्रीत करून सहकार्याच्या आनी परस्पर हिताच्या मुखेल वाठारांचेर लेगीत भर दिलो. भारत आनी जपान हांचे मदीं संसदीय आदान प्रदानाच्या महत्वाचेरूय ह्या वेळार उलोवप जालें. भाजपाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष JP नड्डा हांणी काल नवी दिल्लींत व्हिएतनामचे प्रधानमंत्री फाम मिन चिन हांची नो BJP ह्या उपक्रमा खाला भेट घेतली. नड्डा हांणी व्हिएतनामच्या कम्युनिस्ट पार्टीचे सरचिटणीस गुयेन फू ट्रॉंग हांच्या निधनाचेर दुख्ख उक्तायलें. फाटल्या दशकांत भारत आनी व्हिएतनाम हांचे मदल्या द्विपक्षीय संबंदांत वाड जाल्ल्याचेर दोनूय फुडाऱ्यांनी चर्चा केली. भलायकी आनी कुटुंब कल्याण मंत्री म्हूण नड्डा हांणी व्हिएतनामा वांगडा भलायकी क्षेत्रांत सहकार्य घटमूट करपाचो प्रस्ताव मांडलो. दोनूय देशांनी भलायकी जतनाय सुदारपा खातीर तज्ञ आनी साधनां वांटून घेवपाच्या फायद्याचेर भर दिलो. पॅरीस ऑलिंपिक सर्तींत आयज सांजे बॅडमिंटनांत दादल्यांच्या एकोड्या गटांत उपांत्यपूर्व फेरयेंत भारताचो लक्ष्य सेन चीनी तायपेच्या चाऊ तियेन चेन हाच्या आड खेळटलो. पॅरीस ऑलिंपिक सर्तींत 2 कांस्य पदकां मेळोवपी मनू भाकर आयज दनपारां बायलांच्या 25 मीटर पिस्टल नेमबाजी सर्तींत खेळटली. दादल्यांच्या हॉकी सर्तींत आयज सांजे भारत आनी ऑस्ट्रेलिया झुजतले. भारतीय पंगड हे आदींच उपांत्यपूर्व फेरयेंत पात्र थारला. जुडोत आयज भारताच्या तुलिका मान बायलांच्या 78 किलो वजन गटात क्युबाच्या इडालिस ऑर्टिस आड खेळटले. निमाण्या फेरये सयत ह्या प्रकारांतले सगळे खेळ आयज जातले. तिरंदाजी मिश्र सांघीक सर्तींत भारताची धीरज बोमदेवरा आनी अंकिता भकत ही जोडी इंडोनेशियाच्या दायदा कोइरुनिस आनी आरिफ पंगेसतू हांच्या आड खेळटली. भारत आनी श्रीलंका पंगडा मदीं 3 एकदिसाच्या क्रिकेट खेळा माळेंतलो पयलो खेळ आयज कोलंबोत जातलो. भारतीय वेळे प्रमाण हो खेळ दनपारां 2:30 सुरू जातलो. ह्या माळेंत रोहित शर्मा आनी विराट कोहली लेगीत खेळटले. भारतान हे आदीं आंतरराष्ट्रीय T20 क्रिकेट खेळा माळ 3-8-0 अशी आपल्या नांवार केल्या.
आतां खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू राष्ट्रपती भवनांत आयज सावन सुरू जावपी 2 दिसांच्या राज्यपाल परिशदेचें अध्यक्षपद सांबाळटली. बिहारांत नीट यूजी प्रवेश परीक्षेच्या पेपर लीक प्रकरणांतल्या 13 आरोपी आड सीबीआयन पयलें आरोपपत्र दाखल केलां. यूपीआय आधारीत वेव्हार ह्या वर्सा जुलय म्हयन्यांत वाडून 20.64 लाख कोटी रुपया मेरेन पावले. उत्तराखंडात ट्रेकिंग मार्गाचेर पालसणां कोसळिल्ल्यान केदारनाथ यात्रा तात्पुरती स्थगीत केल्या. आनी खेळांत पॅरीस ऑलिंपिक सर्तींत आयज सांजे बॅडमिंटनांत दादल्यांच्या एकोड्या गटांत उपांत्यपूर्व फेरयेंत भारताचो लक्ष्य सेन चीनी तायपेच्या चाऊ तिएनचिंग हांच्या आड खेळटलो. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.